म्हापशेतले शेकड्यांनी वेपारी मंगारा एकठांय जाले आनी तांणी म्हापशेचो आमदार सुशवाच्या घरा वचून भेट घेतली. म्हापसा नगरपालिकेच्या कॉम्प्लेक्सांत आशिल्ल्या हजारा परस चड दुकानांचे वेवस्थापनात त्रुटी आसात. हांच्या आड याचिका दाखल जाल्ली आसा. त्या कारणान वेपाऱ्यांक कमिशनरा कडल्यान दुकानां सील करपाचे नोटीस आयल्यात. पूण म्हापसा नगरपालिकेच्या कॉम्प्लेक्सांत वेवसाय करपी ह्या वेपाऱ्यांचेर सुमार 4,000 परस चड घराबे अवलंबून आसात. हाचो विचार करून सरकारान ह्या याचिकेत हस्तक्षेप करून एक ऑर्डिनन्स हाडचो अशी मागणी ह्या वेपाऱ्यांनी केल्या. Okay, the only solution is a legislative cure. Like that I think you know better. I'm not a law graduate, so I don't know what. But I mean to say, we court alti viruddham vachat sagana. तांकां 120,000 पीपलांक तुमी भायर मारतले आनी त्रासांत घालतले आनी जॉब दितले. पयलींच जॉब ना हांगासर. खूब जाण अनएम्प्लॉय. वी आर क्रिएटींग एम्प्लॉयमेंट. आमच्याकडे जेव्हा आपले 1,000 शॉपकीपरांकडे जेव्हा 4-4 लोक जेव्हा काम करतात, 2-2 लोक काम करतात, 2-2 फॅमिली आमच्यावर डिपेंडंट असा. आमकां तसे पळोवंक जाय. आमकां त्याप्रमाणे सरकारान जे किरें करूंक जाय त्याप्रमाणे करूंक जाय आनी आमकां रिप्रेझेंट करूंक जाय. आनी जे किरें बारीक सारीक त्रुटी आसा, जे किरें गव्हर्मेंटाचे प्रोविजनान एज पर कॉन्स्टिट्युशन, एज पर गव्हर्मेंट रायट किरें आसा पळय असेंब्ली लेवलचेर, आमकां हेल्प करूंक जाय. इतलेंच आमची मागणी. आमी वेपार करतात, आमी सॉफ्ट रावल्यात, आमी कोणाच्या वाटेक वचना आनी आमी आपलें काम करतात आनी वयतात. आनी हांगासर इतले जाण इनलिगल ड्रगवाले आसात, तेंच्या वाटेक कोण वयतात, तेंकां पयलीं हाडात न्ही.